हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलजी आमच्या गोंया खातीर डायरेक्ट कोलवाळेच्या जेली कडल्यान फाटल्यान पळोवपाक शकता कोलवाळेची जेल. काल महानंदाक तेंच्यांनी रिलीज केला पेरोलाचेर 21 दिसाच्या. ओके, आतां जर असले क्रिमिनल जर रिलीज जावपाक लागले सपोज जाल्यार ह्या गोंयच्या आमच्या फुडें बायलांचे चेडवांचे जातले कितें? केसीस खबर आहा मरे तेजेर कसले आहात ते. सरकाराक विचारता केसीस खबर आहा मरे कसले आहात ते. सिद्धी नायकाक न्याय मेळना सिद्धी नायकाक. आनी आयज जे तुमी पेरोलाचेर ह्या क्रिमिनलांक भायर काडटात न्हू, कितें रे आमच्या भुरग्यांची सेक्युरिटी कोण घेतलो रे? कोण घेतलो सेक्युरिटी? आमच्या भुरग्यांक सेक्युरिटी दितात तुमी? म्हाका जाल्यार दिसना. अरे आमच्या चेडवाक न्याय दिवंक शकनात मरे आनी क्रिमिनल रिलीज करतात जेलींच्यान? अरे तुमचे धिक्कार असो तुमच्या डिसिजनाचेर. आयज जर सपोज तेणी जर कसले आनीक जर घाणेरडे कृत्य केले जाल्यार एका जबाबदार कोण सरकाराक हो प्रश्न विचारता? कितें रे आतां तेणी आतां तेच्या भयान बाकीची जी कोण आहा तेंच्यांनी भियोन रावपाचे? सेक्युरिटी मागतात ती पळय, ती सेक्युरिटी मागतात. आनी ह्या जेलीन अशे खूब लोक जे आहात जे पेरोलाचेर भायर सरपाक सोदता पूण तुमी तेंकां पेरोलाचेर भायर सरपाक दिनात. कित्याक दिनात? तेका कित्याक दिला आनी बाकीच्यांक कित्याक दिनात? आनी ह्या जेलीन खूब चल्ला. कितें रे फाटी आमी न्यूज बीन पळयले ड्रग्स मेळटात, मागीर सिगरेटी मेळटात, मागीर मोबायल मेळटा, सगळें मेळटा ह्या जेलीन. कळ्ळें तुका? हें आमचें आयचें सरकार. डायरेक्ट हांव कोलवाळेच्या जेली कडल्यान काडला व्हिडियो तुमकां कळोंक जाय म्हणून. कळ्ळें तुका? अशें करूं नाका आनी आमच्या भुरग्या बाळांच्या लायफा वांगडा खेळो नाका. तुमी सूट दितात म्हणून हें क्रायम वाडटात. कळ्ळें तुका? आनी हें क्रायम वाडपाक कारण हें क्रिमिनलांक सूट दितात तुमी म्हणून हें क्रायम वाडटात. आनी तुमच्या खातीर राजकारण्यां खातीर हें क्रायम वाडल्यात आनी कोणा खातीर न्हू? तुमकां ब्लेम करता आमी.